मंगळारा खोतीगांव काणकोण वाठारांत 4 वर्सांचो ल्हान गवारेडो बांयंत पडलो। रान खात्याच्या जवानांनी ताका सुखरूप वयर काडून जीवनदान दिले। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। हे जेन्ना गवेरेड्या काडपाचे रेस्क्यू ऑपरेशन चलताले थंयसर वायल्ड लायफाचे आरएफओ आनंद मेश्री जाल्यार टेरेटरीचे आरएफओ अनंत वेळीप आनीक फॉरेस्टाचे मनीस स्पेशली अश्वेता नायक देसाय आनीक सुरेश वेळीप हजर आशिल्ले आनीक मागीर त्या गवेरेड्याक आवाज दिलो किंवा लोकांनी हुक्यो घालून थंयसरल्यान तांकां सिस्टमॅटिकली रेस्क्यू करून भायर काडलो। आज सकाळी आमकां 9 सुमारे एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की इकडे एक बांयत बैल पडलो काय गवो पडलो ताका कोण ओनर आशिल्लो प्रायवेट प्रॉपर्टीचो ताकाय खबर ना कितें। मागीर 9:30 सुमार आमचो स्टाफ येवन सायटीची इन्स्पेक्शन केलें पळयता जाल्यार 4 वर्साचो गव्याचे पोर आशिल्ले। ते आमी बांय अशी चड डीप नाशिल्ली त्या कारणान आमी पटकन JCB आपोवन ताका रेस्क्यू केलो। रेस्क्यू साधारण 15-20 मिनटात रेस्क्यू जालो आनी विथआउट हार्मिंग टू द काफ इट वॉज रेस्क्यू आनी सेफली रिलीज टू द फॉरेस्ट। सो आमचो जो बीट गार्ड सुरेश तांणी भरपूर मेहनत घेतली, फटाफट वचून JCB आपयली आनी ऑपरेशन जितले बेगीन जाता तितले आमी सोंपयले। सो ह्या फुडें बी अशें कितें जर घडलें जाल्यार जी एक्टीव टीम आसता तेन्ना हे ऑपरेशन बेगीन सोंपता आनी थोड्यांक थोडो असो एक्सपिरियन्सय आसा की अशें ऑपरेशन कंडक्ट करचें। सो हांव आमचे टिमीच्या वतीन थँक्यू म्हणटा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समरिता खणगांवकार आनी मुजेब शेख।